Welcome back to InGoa News. Chief Minister said India's journey over the past 11 years under Prime Minister Narendra Modi's leadership has been marked by growth, stability, and renewed national purpose. Goa, he noted, has mirrored this transformation, enhancing infrastructure, assets, and opportunities, paving the way for Vikasit Goa in line with the vision of Vikasit Bharat. माननीय मोदीजीच्या 3.0 ह्या टेन्युअरांतल्यान 11 वर्सां पुराय जाता आसतना 11 × 3 33 आयज आमी तुमच्या समोर दवरलेल्यो 33 कार्यक्रम हांव मुद्दामून सांगता काडून पळयात. ही झलक आशिल्ली माननीय मोदीजीच्या टेन्युअरांतली ते 11 वर्सांतल्या 33 मोजके कार्यक्रम जे आमी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर लोकांक टच करता ते दाखोवपाचे आशिल्ले. आमी कार्यक्रम तुम्ही मुद्दामून पळयला आसतलो. खंयचोच कार्यक्रम आमकां खूब व्हड आमी मोठें कितें तरी केलें अशें न करता आमी सामान्यांतल्या सामान्य मनशा खातीर केलें. आमी जेच्या पर्यंत आयज कोणूच पावूंक नाशिल्लो त्याच्या पर्यंत आमचें सरकार पावलें हें दाखोवपा खातीर. हांव हें सगळें सांगता आसतना मुद्दामून सांगतलो की बऱ्याचशा जाणांची डबल इंजिनची सरकार आशिल्ली. तेंच्यांनी केन्ना डबल इंजिन म्हणूंक ना, कारण तेंच्या डबल इंजिनान कांयच करूंच ना. तेंच्यांनी केन्ना अंत्योदय म्हणूंक ना, सर्वोदय म्हणूंक ना. तांच्यांनी केन्नाच अंत्योदय आनी सर्वोदया खातीर कामूय करूंक ना. तांच्यांनी स्वहिता खातीरच काम केलें. म्हणून आमचें सरकार हें अंत्योदय, सर्वोदय ह्या तत्वाचेर चलता. माननीय मोदीजी सगळ्यात पयलीं अभियान जर खंयचें सुरवात केलें आसतलें जाल्यार तें क्लीन इंडिया मिशन, स्वच्छ भारत अभियान. हांव म्हज्या भाशणांतल्यान आनी माननीय मोदीजी आपल्या भाशणांतल्यान क्लीन इंडिया टू फीट इंडिया हें मिशन मुद्दामून सांगता. आनी हें सगळें करता आसतना क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, फीट इंडिया आसतलें. आज स्वच्छ भारतांतल्यान स्वस्थ भारत निर्माण करपा खातीर आमचें सरकार हें सातत्यात वावुरता. आनी म्हणून कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत प्रत्येकाच्या तोंडांतलें आज स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान हें सुरू आसा. आनी त्याच बरोबर ताका जोडून स्वस्थ भारत अभियान म्हणजे फीट इंडिया मुवमेंट आमी योगा डे जो मनयता. ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक वो फीट जावचो, ह्या देशांतलो प्रत्येक नागरीक वो स्वस्थ जावचो, सुरक्षीत जावचो, हाच्या खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी काम करता. म्हणून हांव म्हटलां की हांव सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान परत एकदां वयचो ना. प्रत्येक कार्यक्रम हो युनीक कार्यक्रम आयचो आशिल्लो. ज्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हो कार्यक्रम फक्त हांगासर इतक्याच खातीर केल्लो. अजुनूय काही बेनिफिशरीज आसतले जे लेफ्ट आउट जाले आसतले. तांच्या पर्यंत आमी पावचे, तांच्या पर्यंत खंय तरी अवेरनेस जावचो. सरकार आपल्या परीत पुराय अवेरनेस करीत आसता. पण ह्या 15 लाखाच्या ह्या जनतेक, गोंयच्याच हांव उलयतां, किंवा पुराय देशाच्या 140 कोटीच्या जनतेक सरकाराची ही योजना आसा ही समजची आनी त्या योजनेचो फायदो तांच्यांनी घेवचो म्हणून ही योजना आज हांगासर आशिल्ले. आमच्या सरकारात तुम्ही जर पळयलो आसतलो जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्या दोन खातीर कामां करता. हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आज चड उलयना, कारण आमच्या एकाच व्हिडिओंतल्यान तुम्ही सगळ्या जाणांनी पळयलां. पेडण्या पासून काणकोण जावपी नॅशनल हायवे आनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट पासून तो मनोहर बायपास काणकोणचो आमी जो केला हो तुम्ही सगळ्या जाणांनी पळयला. आग्वादचो जेल म्युझियम ते तुम्ही आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हे सगळ्या जाणांनी नुसतें पळोवंक ना, जर तेचो आमी फायदो सगळे जाण घेता. पूण आतां हांव उलयतालो की ह्या हॉलांत बसलेलो प्रत्येक मनीस ह्या सरकाराचो बेनिफिशरीज आसा. खंय ना खंय तरी खंयच्या ना खंयच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रत्येक जाणांनी त्या गोष्टीचो बेनिफीट घेतला. म्हणून आमच्या सरकारात बऱ्यांतले बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर फाटल्या 11 वर्सांक गोंयकारांक दिवपाक शकलें हें आमी ताट मानेन म्हज्या भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सांगता की हय, गोंयाक जर कोणी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिला. ताच्या पलीकडे आतां पर्यंत कोणी दिवंक नाशिल्लें.